मोगाळ भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तकान जेजूच्या तोंडांतल्यान दोन उतरां पोत्तून पोत्तून आमकां आयकूंक मेळटालीं, आनी ती म्हळ्यार ये आनी वच. आनी एक बरोवपी म्हणटा, तूं येवंक सोदताय वचूंक सोदिनाय फायद्याचें न्हय. दुसरे वाटेन तूं वचूंक सोदताय आनी येवंक सोदिनाय तेंय बी फायद्याचें न्हय. येता ताणेन वचूंक जाय आनी वचूंक सोदता ताणेन येवंक जाय. नोव्हेंबराचे 7 तारखेर 2015 ह्या वर्सा शिरोडेचे फिरगोज्जेंत पयलेच फावटी हांवें म्हजें पावल दवरलें. नवो याज्ञीक असो याज्ञीकपणाचो पयलोच अणभव सान झुजेचे फिरगोज्जेंत. खरें म्हळ्यार म्हज्या गांवा कडल्यान पयस आसलोल्यान जायती दूख जाल्ली, तरी पूण देवाची खोशी म्हूण मानून घेवन नवी दिशा नवी उर्बा हांच्या सांगाता देवाची कृपा मागून म्हजो गोवळीक वावर हांवें सुरू केलो. आयलोलो फकत 6 म्हयन्याक, पूण उपरांत पदवीगाराच्या सांगण्याक लागून आनीक 2 वर्सां वाडयलीं. उपरांत तिसरें वाडयलें, 4थें, आनी आतां कोरोनान एक एक्स्ट्रा वर्स दिलें, सगळीं मेळून 5.5 वर्सां. आनी आतां पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां म्हजीं करून तुवें म्हाका सांगलाय तशें दुनिया ह्या तुज्या सेवकाक शांतीन वचून दी, हें म्हणून म्हजी वाट हांव दोत्ता. पयले सुवातेर त्रियेका देवाक हांव दिनवासता. हें आपोवणें देवीक आपोवणें म्हाका दिवन म्हाका सांगूंक ना, पूण दर एके घडये दर एका दिसा म्हजे सांगाता आसलो, म्हाका राखलो, सांज जुजेच्या आसऱ्या खाल म्हाका सांबाळ्ळो, आपल्या पुताचो वावर करूंक हुरबेवून दवरलो, आनी आपल्या पवित्र आत्म्याचे जाणवायेन म्हाका चलयलो. तुजे उपकार दुनिया कशें म्हणून बदलतलो. दुसरे सुवातेर दिनवासता पदवीगाराक फादर फ्रांसिसाक. हांव आयलां त्या दिसांतावन आयज मेरेन हांसते मुखा मोळ ताणें म्हाका दाखयलां, एकता बसून रागार जावंक ना. हांव कितेंय करूंक सोदतालो जाल्यार सदांच आपलो आदार ताणें म्हाका दिला. आनी एक बापूय आपल्या पुताची काळजी घेता ते भाशेन म्हजो सांबाळ केलो, म्हाका राखलो, हे फिरगोज्जेन खुशाल दवरलो, दादोशी दवरलो. आपूण व्हडलो तूं ल्हान हे भाशेन केन्नाच ताणें म्हाका दिसूंक दिवंक ना, तरी पूण हांव ल्हान हांव भुरगो याज्ञीक म्हूण हांव जाणा. ताच्या सांगाता हीं सारलोलीं पयलीं 5.5 वर्सां हांव म्हज्या जिवितान केन्नाच विसरचो ना. तिसरे सुवातेर जी कोण हांगासर वावरून गेल्यात आनी आतां जी कोण वावुरतात तांचो हांव आभारी. उदी करून जी कोण वावुरतात आंतोनेत, रिचर्डसन, जेसिला, पियादाद आनी हेर सगळीं सांगता तितलें आयकतालीं. केन्नाय तांचेर तापलो जाल्यार मान सकल घालून एक उतर उलयनासतना एक जाप काडिनासतना घेतालीं आनी देवाचो वावर बरे भाशेन फुडें वत्तालींत. तुमी दाखयलो मान आनी तुमी दिलोलो आदार खूब मोलाचो जावन गेलो. आनी 4थे सुवातेर तुमकां सगळ्यांक शिरोडेचे पवित्र सोबेक काळजान थान दिन वाचता. येता वेताणा चलता भोंवताणा हांसत्या तोंडान सदांच जाप कोत्तालीं, आपलो पूत कसो आपलो भाव कसो म्हूण म्हाका वागयतालींत. तुमचे बरोबर आनी तुमच्या भुरग्यां बरोबर आमी हांसून खेळून आमचे दीस सारलेत. देवाच्या उतराचेर बरो आनी मोगान आमी नियाळ केलो. देवाचो मोग आमचे फिरगोजेंत आमी समरमलो. आल्तारांतान तुमचेर जेन्ना हांव नदर मारतालो, एका गवळ्या मदें आनी शेळये मदें जें नातें आसता, इश्टागत आसता, ती इश्टागत तें नातें दिसून येतालें, ती अपुर्बाय आमकां दिसून येताली. आनी बाबडीन अशीं वर्सां सारून वेता वेता म्हजो गांव म्हजें घर विसरून कसो शिरोडेचो गांव म्हजो गांव जाल्लो,
शिरोडेची फिरगोस म्हजे घर जाल्ले आनी तुमी सगळीं म्हजी जाल्लीं. आनी आतां जेन्ना हें म्हजें घर, हो म्हजो गांव आनी तुमकां म्हज्यांक सगळ्यांक हांव सोडून वेतां, तेन्ना अदी करून तुमचेर खासगी नदर म्हज्यान घालूंक जायना जावन तुमकां आदेसूय करिनासतना म्हजी वाट धरूंक मन दुखी जाता, काळीज रडटा आनी जिवाक म्हज्या खूब खोंत भोगता. दोन दिसा मिसाची भेट सोंपयतना हांव तुमकां आशिर्वाद दितालो, आयज हांव तुमचे लागीं कितें मागूंक? आयज हांव तुमचे लागीं व्हडल्या लागीं तशेंच ल्हान भुरग्यां लागीं, जी कोण हांगासर शिरोडान आसात, जी कोण पोद्देसान वावुरतात तांचे लागीं म्हजे हात चडून तुमचो आशिर्वाद, तुमचें बेसांव हांव मागतां. मागण्यान शिंपलोलें झाड देव केन्नाच बावूंक दिना. तुमच्या मागण्यान दर दिसा आमची बसत मागात आनी हे पुरी आमच्याय खाड जावन तुमचो उगडास सदांच उरतलो. मोग आसूं.